त्या दीस सेक्रेटरी मिस्टर अरुण मिश्रा, रातचो डीन गोवा मेडिकल कॉलेज, आमचे MS doctor Rajesh Patil, पुराय टीम त्या दीस रातचेच्यान चालूच आसा. रातचेच मागीर सेक्रेटरी बी आयिल्ले आनी सगळे it's unfortunate. पयर बी हांवें ते उलयतना सांगलेलें आसा, सामकें अनफॉर्च्युनेट जें जें जालां. आनी सगळे पेरंट्स सॉरी रिलेटिव्स आनी तेंचे रिलेटिव्स आनी जे क्रिटिकल पेशंट्स आसा, क्रिटिकल पेशंट्साक आनी डॉक्टराची आमची मिटींग जाली की आनी कितेंय मॅक्झिमम आमी करूं शकता तेंचे लायफ स्टेबल करपाक आनी वाचोवपाक आमी करपाचो आमी प्रयत्न गोवा मेडिकल कॉलेज आनी डॉक्टरांचो आसतलो. हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां सांगलां की रिलेटिव्साक बी कितेंय जर लागलें आनी कितें करपाक जालें, anything we need to do from our side, we will go all out to see that we are able to save the life to each and every patient that is critical. आनी त्याच बरोबर आतांच आमी डिस्कशन करतना की ते अशी परिस्थिती पळयल्यार कोड रेड म्हणून एक हें आसता, इंटरनल एमर्जन्सी सिस्टम, आमी आमच्या हॉस्पिटलांत आमी ते एक्टिवेट करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो. इंटरनॅशनली कोड रेड म्हटल्यार वेगवेगळे डिपार्टमेंटचे जे त्याच टायमार आसलेले डॉक्टर्स, मागीर गरज पडल्यार आमचे GMC is a full fledge hospital, Goa medical कॉलेजांतल्यान जर आमी ह्या तरेचे ते शब्द वापरले वयता कोड रेड, ते आमी एमर्जन्सी सिस्टम जर दवरल्यार ते आमी टीम आमी खंयूय डिस्पॅच करूं शकता. नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काय सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, थंयची टीम, थंयचे डॉक्टर्स. आयज गरज आहा की आमकां वेगळे तरेन विचार करपाक. आनी आयजच्या दिसा हांव मुद्दम मेळपाक आयिल्लो रिलेटिव्सांक आनी म्हाज्या मतदारसंघान बी कॅज्युलिटी जाला ऑलरेडी, तेंचे कडेन हांव चर्चेन आहा. परत एकदां हांव तेंच्या घरा कडेन वयतलो आयज आनी आमचे कडल्यान जाता तशें आमी जे पेशंट्स आहा तेंच्या खातीर हांव मागता देवा कडेन की ते सगळे स्टेबल जावन बरे जावन घरा वयचे. आनी हॉस्पिटल काल कंपॅरिजन केल्यार थोडे पेशंट रिस्पॉन्स दिवंक लागले आनी बरे जावन गेल्यार देवीचो आशिर्वाद आसतो तेंचेर सगळ्यांचेर. इतलेंच. आनी कितले जाण आसा सद्या? कितले डिस्चार्ज जाले? 4 क्रिटिकल आहा आनी टोटल 14 पेशंट्स आहा. Appreciation has been given as far as the quick response from the doctors. Not quick response is, it's a duty, our duty, and also I am grateful to Secretary Health Arun Mishra ji and Dean and my, our MS Rajesh Patil. All of them have responded and they have gone all out, including 108 and the full team of health services and Goa Medical College. Goa Medical College has been very, very proactive from the time we heard about the incident, and including 108 services. And the health ministry and the government of Goa is duty bound to see that we take care of the patients and see that we stabilize the patients that are very critical and send them home fully recovered from it. You also were real. And even attendant आमी सांगलेले आसा तेंचे accommodation पासून सगळे make sure that all the private ward rooms are given to them so that they can stay comfortably and they don't have to bother about anything. There was a boy who was here whose father expired, so we have told them make arrangements for him to go complete the rituals and then come back. So each and every aspect, we have to deal with the situation with a very sensitive mind. We cannot deal with this situation just because it's a Goa Medical College and we are dealing. We are Goans and this is an incident that has happened in Goa. Devi Lerai म्हणजे सामकी जागृत आमची देवी आनी ह्या परिसरान हे इन्सिडंट जे घडल्या आमी बी सेन्सिटिविटी घेवन तें काम करपाची गरज आसा. आनी आमी तेजे फुडें आमचे डॉक्टर सगळे बरें काम करता आनी देवीचो आशिर्वाद आसचो हे सगळे आमचे जे पेशंट सगळे धुवन जावन थंय गेल्ले ते बरे जावन घरा वयचे. तुमी इंटरॅक्ट केलेले आसा सम ऑफ the family मेंबर्सा कडेन? इंटरॅक्ट करीत उलयले आमी. आयज जेन्ना मनीस क्रिटिकल आसता it's hardly anything you can interact. Everybody is concerned about their loved ones, that he becomes better and goes, the response increases. That's all. Thank you. Thank you. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.